पांडुरंगान कितें वायट रॉंग सांगूंक ना, कितें खरें आसा तें केलें. पांडुरंग कोण तोय त्याच माळेंतलो मणी न्ही. तेणें पयलीं कितें केल्लें आसा तेंच केल्लें आसा. म्हाका सांग, तेजें खंय तरी इल्लिगल काम आसतलें म्हणून तेणें पयशे दिले. येदो व्हडलो स्कॅमचो रॅकेट व्हडले आवाज येतालो, त्या वेळार तो कित्याक उलोवंक ना? तेन्ना तो कित्याक उगी रावलो आनी आपले सुद्दां कामाचेर अशे पयशे घेतले अशें तेणें त्या वेळार कित्याक म्हणूंक ना? म्हजो मागणें आसा, मडकयकरान हेज्या पयलीं जेन्ना मिनिस्टर आसलो, आमदार आसलो, हेणें पयलीं चिंतूंक जाय की खंय खंय हेणें जागे कशे लोकांचे काडले आनी लोकांची बिल्डिंगी करून लोकांक कशे कशे त्रासान घातले आनी बटवो पळय कोणी कोणी दिल्लो आज्जेचो ते बॅग सुद्दां परतून खंय दिवंक ना अशें म्हणून आत्ताच म्हाका कोणें तरी सांगलें. म्हणजे इतलो तो लाचार आसलेलो आनी तेजे कडसून 20 लाख घेतले म्हणून अशें कितें इल्लिगल काम करतालो तर तो इल्लिगल अशें कितें काम करपाक लागून तेणें 20 लाख दिले. आनी आतांच कित्याक केलें तेणें त्याच वेळार विरोध कित्याक करूंक ना? आपूण सरकाराचो मनीस, आपूण BJPचो मनीस आनी आपूण कित्याक पयशे दितलो म्हणून कित्याक आवाज काडूंक ना? म्हणजे हेजे खंय तरी इल्लिगल तो बिजनेस आसलो म्हणून हेणें पयशे दिले. हेंचे सगळे रॅकेटूच हे लोक सगळेच न्हू हे घेतल्या शिवाय अशें ओडल्या शिवाय न्हू कांयच जालें ना. तेजो पयलीं मिटर वर्किंग ना आनी आतां हो बोवाळ मारून गेला तो. तेणें खंय खंय कितें कितें केलां ओल्ड गोवा न्हू तें तेका खबर आसा आनी कितें जालां तेंय खबर आसा. बॉम्बे वचून कितें नाटक करून मागीर घरान पडलो तेंय खबर आसा लोकांक. आतां उलोवन हो झेत मारून गेलो खंय तरी कितें तरी वयर सरता. तो खापरेश्वराचे बी आवाज लोकांनी काडचो न्हू म्हणून बी हो कितें बॉम्ब मारला काय कितें अशेंय आसूंक शकता. म्हणजे एकादो स्कॅम लिपोवपाक जावं खंय तरी लोक आवाज चड काडटलो हें म्हणून करपाक एक एक बॉल मारतात कितें टमाट मारता ताती मारता अशें करून हे लोक मारतात काय कितें अशें दिसता आमकां. नाजाल्यार इतलीं वर्सां तेणें जर पयशे दिले त्या खंयच्या पियेक जावं कियेक जावं दिले ते जाल्यार आतां कित्याक म्हणूंक पावलो? तूं दितानाच कित्याक विरोध करूंक ना? नाजाल्यार तेका हेका म्हणजे पुलिसांक बिलिसांक सांगून दितना तेका धरलें ना कित्याक? तें दाखयलें ना कित्याक? वालोर आसलेलो तो पळय मरे. गव्हर्नर आमचो बोवाळ मारता पयशे घेतले म्हणून. जाल्यार पयशे हांगासर सगळे मिनिस्टर तेंच्यो बायलो सगळे हांगा पयशेच घेता म्हणटा. गव्हर्नर सांगून गेलो आनी वर्ल्डाक रिकॉर्ड तो उलयता. ते आज अख्ख्या वर्ल्डाक सांगला की आमचे हांगासर मिनिस्टर तेंच्यो बायलो पयशेच घेता म्हणून, एक नंबर करप्ट म्हणून. आनी हो सांगलें म्हणून केलें नवल न्हू हें फक्त दाखोवपाचे दात हेंचे वेगळे आनी चावपाचे दात वेगळे. हे एकाच माळेचे मणी हांकां जर अशें जोडले न्हू जाल्यार एक सेम कॅटेगरीचे मनशां हेंचे कांय अजब करपाचें ना आनी कांय हेंची टोखणाय करपाचें ना. तेणें वयर काडलें आनी हें काडलें. हेणें पयलीं कितें केल्लें? तेणें आपले पांय पळोवपाचे सगळे तेंच बसले की सगळे हीच चॅटिंगां आसता तेंची आनी कांय ना. हे लोक लोकांक न्ही अक्षरशः हे लोक पिश्यान काडटात. पिश्यान दाखयता. तो आतां मडकयकार कितें आपूण श्रेश्ठ म्हणून दाखोवंक सोदता? आमचे कडेन तेणें पयलीं कितें कितें कर्मां केल्या पळय तें बी आमचे कडेन आसा. आमकां जाय जाल्यार आमी सगळे दाखोवंक शकता. पण कितें आसा तो म्हणलो करीस न्हू कोण पळयता अशें म्हणून आमी सोडून दिला. चल देव बरें करूं.